हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? होप सो हाय म्हण सगळी बरी. आम्ही हाय बरी. म्हणजे सकाळी न्यासोन बसले आयचे. सो ते सांगलें सकाळी पावयता म्हणून बाबा इस्कॉला पावयतले आनी ते पावयता म्हणून. बट बाबा काय इस्कॉलाच धाडून ना कित्याक बाबा हा बरो अशें, पूण म्हाका जोर येयला. म्हाज्यान जायना जालें सकाळी उठोन बी करूं हें करपा बी. सो तेकाय धाडून ना. राती तोय नाचतालो पांय दुखता म्हणून. काल उडक्यो मारल्या बेडारसून सकयल अश्यो उडक्यो मारल्या म्हणून तेगे आंग दुखतालें. सो तेका लागून तेकाय धाडून ना. ते मग ते न्हेसोन बसलो आहा थंयसर. थँक्यू बाय, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. खबर घेताय तितल्यांकूय थँक्यू म्हणटा हांव. राती नाल्ला म्हाका ना 8 दीस 10 दीस जाले. ती फकत दीस मेजता की तूं दीस जाले तूं दीस जाले करून. राती नाल्ला ही नाच म्हाजी हाडटा म्हाका. खंयी जाल्यार वखता. हे बाबू रे. तेका सावूत बांदता हांव. मोग तेचो चड आहा म्हाका दोगांयचोय हा. हेच्या आनी व्हडल्याचो. देव बरें करूं तुका सगळ्यांक. आनी साव बीन बरी. सो ते आतां आपल्या घर पावयसो ते सुकलाक ना जाल्यार म्हाजे आनी वच म्हळें सोमत्यान. आतां एक क्रोसीन घेयला. सो म्हाकोण जातो मागीर तशें करपा. आनी आतां मुला कॉमेस केला जाल्यार 1 जातली. 1:30 जाले. टायम कितू फास्ट गेलो तो चोय. 1:30 जाले. मामी कोडी करता सुंगटांची. आमकां लेट जाला आयज रांदपाक. त्या मातसो सो हें कशें जाता. सो आयज व्लॉग एडीट केला 2 दिसांचो आनी 8 घायला. आयज मंडे. सो आयज मंडे येता तुमकां कालचे फेस्ता व्लॉग. ओके. आनी हांव आतां आयज कॉमेस करता तो हाल्या गोडे घालूंक बऱ्याक पडटा म्हाका. सो हाल्या घालपा सोचो मागीर कशें हें जाता ते प्रमाणे घालतलें. ओके. मेळटा तुमकां हांव मागीर. ते बाबा कार्टून चोयता तरी पूण हांव काडला क्लिपींग. सो कॉपीरायटा चान्सीस आसता न्हू तेका लागोन. सो मेळटा तुमकां मागीर. जालें 2:45 ना 2:15 जाले. आनी आतां वयता बेगीन हांव वयताय पावोवपाक. आतां पावस ना मागीर पावस येत जाल्यार मागीर ते कोण चलोंकूय जावपा ना न्हू. आनी कितू थंय तुमी आयकलो न्हू तेगे खबरो 10 दीस जाले. अखो दीस मेजता केन्ना आपल्या घरा पावयतो काय म्हणून. सो तेका लागून वचोन ते पावोवन येता. आनी म्हाजी वा साबन क्रोसीन घेयला हांवें. सो आतां म्हाका ओके कशें आहा मातशें. सो चोयता हांव वचोन पावोनूय येवपा. ते एक सगळें एपार सगळो आमी हाडून दवरलेलो. एंड मोमेंटार हांव रावना एपार बी हाडपाक. अशें बंद ना बी जाल्यार एपार आनी शॉपिंगे बी आतां वचपाक म्हाका कडेन पाशयेंसूय ना आनी जावपाकूय ना. सो बाबा न्हेसयला बेश्टे घरांतले आगाश घायला टी-शर्ट आनी 3/4 पॅन्ट घायल्या. आनी आतां वयताय पावोवपा. मामी न्हेसोना आतां न्हेसतली. सो न्हेसता म्हणल्यार 3 जातली भायर सरता म्हळ्यार. आनी आतां वयताय आमी. ओके. मेळटा तुमकां येयले उपरांत. मातशें मागीर काम आतां एक कोत्ता. आनी ग्लॅम घालाचें न्हू खूब दीस जाले. कांय शूट बी कांय करूं ना. गोडे हाल्या घालतले ब्लॉग. हाल्या हो येतलो न्हू हाल्या इवनींग. सो हेजे भायर पयलीं 3 गोडे येतलो. हाल्या सकाळीं ते शूट करूं जाल्यार हाल्या बाबा इस्कॉला पावयतले आनी येतलो मागीर शूट करतले. तेका आयज धाडूं ना तो कित्याक म्हाजी वा बंद ना जालें. सो तेका लागून हांवें तेकाय धाडूं ना. सो आख्खी रात तोय न्हिदोना आहलो. तो तिन्या पांय दुखता उठोन बसता रडटा. पांय दुखता म्हणटालो. सो तेका लागून तेका हें करूं ना धाडूं ना. सो चोवया मेळटा तुमकां हांव मागीर. आतां मातशें काजें काम करता. आनी आयजचे भायर सरले. भायर सरता म्हणल्यार सामकें 3 क्रॉस जाले. आमचे बाबा गायला आनी हाटल्या माय आनी ती आमी बरो करूं देव बरो करूं. सो तेचे माय गेली. मामी वयता हाटलं. मामी आनी बाबा 2 बॅग आहा न्हू. सो मामीक 2 पावटी मारच्यो पडटल्यो. चिकू आहा न्हू बाराबर. पूण धांव मारली मायच्या हाटल्या. धांवता धांव मारली सारकी मायच्या. गाडी येयली हातीक धरल्या पुरो माय पावता तेका आतां रावलो सायडीक गाडी येयली म्हणून. तो म्हळ्यार गाडयो न्हू फास्ट येताय कोणा चड फास्ट येताय. आनी मामीगे 2 हातान बॅग आहाय तेका लागोन गेली हा. सो आतां कितू दीस जाले ती पावय कोत्ता. ग्रँड पेरंट्स डेया लागोन हांव तेका हाडायतालें. सो फायनली काल जालें न्हू. सो आयज हेचो गेली पावयली ते. सो आतां वयताय घरा सोमती. आनी पयता हाजे पयलीं खंय वचपा प्लॅन आहा. जाता सक्सेसफूल जाल्यार तुमकां दाखयता. मागीर मेळटा तुमकां मागीर. ओके.
हावपा गेले पाटी हाडून तो सद्दां न्हू 2-3 पार जाल्यार तो हातान उगता आयज हांव नको आयज दिल तेका हांवें हावपाक हेजे खूब तेंप म्हणल्यार खूब ओगतान पिझ्झा थिंगा बसून पिझ्झा खायलोलो आतां खूब टायम जालो न्हू पिझ्झा खावन आतां बाय पिझ्झा खावन रोखडो गेल्यार उगता तो आयज उरे चोया कशें तें मागे फेवरेट सो कॉम्बो गेलो थिंगा कॉम्बो कित्याक कॉम्बो गेल्यार बरें जाता सो आनी आतां पावली घरा मेळटा तुमकां मागीर सो गायज हेचे आतां मेळटा तुमकां राती पडे आनी व्लॉगा एंड घेवपा येयला माय गेली आयज आतां मागीर फोन केलो कितें कोत की आजून जेवना खंय साफ कोत खंय ती एकली आसत न्हू सो ते क्लिनिनस तेगे मेन ती सगळें क्लीन जाय सो क्लीन कोता हें कोता तें कोता म्हणल्यार टायम जालो 10 o'clock कितें फोन मारलो तेक आमी कितें कोता काय म्हणून जेली न्हांवली तुमी कितें कोताय काय आनी न्हिदले आमी न्हिदले म्हणल्यार हाड पडलोली शेणारा हिंगा देख 10 o'clock म्हणल्यार हांव कोत्तालें न्हिदो दाटतालें देखून न्हिदो आपयतालें ते मागीर बाबा मागीर स्कॉलाक हें जाता न्हू लेट जाता सो कितें कोत गे आजून न्हांवकून खंय साफ कोता थिंगा आहा खंय सो आतां ती न्हांवतली नो ती आतां न्हांवतली मागीर ती जेयतली आनी मागीर ती न्हिदतली कितलो टायम जाता खबर ना ती तरी पूण आमी तेक बेगीन पावयलोली मेन कन्सर्न हें जालोलें की बेगीन पावयतली नाजाल्यार लेट जाल्या उपरांत आनीक तेक रातकोण लेट जाता म्हणून सगळें साफ बी कोत्ता म्हणल्यार आनी बाबा धांवलो न्हू तुमी चोयलो न्हू धांवलो तो मामी बॅगां घेवन वयता म्हणल्यार सो तो पयलीं धांवलो मामी सो ती गाडी स्लो जाली खंय आनी मागीर मामी येता तेन्ना मामी हाती धरून हाडली तेका मागीर आमी पिझ्झा खावपाक गेली कित्याक पिझ्झा बाबा आयलो पिझ्झा खावपाक कित्याक तो जेवना आहलो आयज कांय खावना आहलो तेणें सकाळीं उठोन थोडे चपाती खायलो न्हू सो तेजेर आहलो म्हाका सांगता वयल्यार तूं न्हिदलो आहलो न्हू खंय आपले चपाती खायली तें चोवना खंय आपूण आनी तूं उठच्या पयलीं जेयलो खंय म्हाका सांगता म्हणल्यार चपाती खायलो न्हू थंयचो रावलो तो मागीर कांय खावना आहलो सो मागीर तेका सांगून तूं पिझ्झा खावपा आयलो कित्याक खूब दीन जालो खावना आहलो आनी व्हरोना आहलो तेका पिझ्झा बी खावपाक सो पिझ्झा खावपा आयलो तेका आनी लावा कॉम्बो घेयलो लावा केक घेयली आनी लावा केक तुमकां खबर आहा मागीर फेवरेट आनी मागीर हांवें तेका एक दिलोली पैकी तो दोगां एक एक घेवन भोंवलेली तें खावना तेका लावा केकाचे हाडीत जाल्यार न्हू तो उगता नको तेका अशी बेश्टी केक बी हाडली न्हू जाल्यार तो खाता हेची नॉर्मल काडटा ती लावा केकीची हांव नको तेका कित्याक एलर्जी कशी आहा लावा केकीची लावा केक खाता न्हू उगता सो आयज सेम केलें तेणें लावा केक अदरवायज कितें जातालें पिझ्झा खाता रोखडो लावा केक दिल्यार न्हू उगतालो सो म्हाका कितें दिसतालें कचरो उरलें म्हणून उगलो असो जातालो पूण आयजूय तेणें सेम वे केलें कित्याक घरा पावता म्हणल्यार आमकां हाफ एन आवर कसो लागलो सो थिंगसर खावन येयला हाफ एन आवर तुका लावा केक दिलोली पोतून उकिलो सो तेका लावा केक न्हू हें जायना सोंसना नेक्स्ट टायम तेका लावा केक दिवपा ना सो हांवें गेलोली न्हू तेची म्हणून जालें आनी आतां आनी खंय वचप ना आतां खंय कांय प्लॅन्स ना खंय कांयच प्लॅन ना दिसान खंयच वचपा आतां स्कॉल घरा कडेन आनी आतां भायर भरपूर पावस पडटा सो आतां पावसूय कमेस जातलो आनी भायर सरपाक पॉसिबल जावपाना फुडल्यान उदी भरना साको उदी भरला आनी बांय उदकां भरले आहा सो उदी न्हू एशी येता आमगे उदी भितर सरता म्हणून खबर आहा आनी उदी येता भितर सो प्रॉब्लम जातलें सो तेका खंय वचप ना सो पळयतलें अशें 5 मिनटाचे अबाव बी ब्लॉग्स जाल्यार तुमकां हांव शेअर करतलें लेस दॅन 5 मिनिट्स जाय जाल्यार हांव 2 दिसांचो करून तुमकां हांव शेअर करतलें ओके सो आयचो ब्लॉग हांव तुमकां आयचो हिंगा एंड कोता इफ तुमकां आयचो ब्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी मेळटा तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगार टील देन बाय गायज